हॅलो, वेलकम टू माय चॅनल. कशी आहे सगळीं? हांवें 2 व्हिडिओ गायले तुमकां आमचे आनी हांव सदां हिंदीन न्ही नाल्यार इंग्लिशीन हांव उलयतालो. हांवें म्हळ्यार आतां आमगे गोंयची लँग्वेज प्रोमोट जावन दिया म्हूण. त्या खातीर हांवें कोंकणीन मुगेलो व्हिडिओ काडून गायले. आनी तें जाल्यार फातिमा पुर्तुगाला गेल्लो आनी थिंगा माया 1 तारखेक गेल्लो आनी 3 तारखेक हांव परत येयलो डब्लीन. हांवें दाखोवपाक आमगे गोंयकारांक फातिमा, ती लुसिया, फ्रांसीस आनी जासिंता तेंगेले फोंड आहाय ते तुमकां दाखयले. आनी ती कितको रावतालीं तेंगे घर तें दाखयलां आनी म्युजियम दाखयलां. आनी थिंगा सो भोंवून तें तुमकां मातशें दाखयलां म्हाका कळटा ते भाशेन. पूण हांव चोयतालो कोणूय कॉमेंट बिमेंट कितें फक्त व्हिडिओ क्लियर येयला येयला ना कशें लागोलां तें तुमी म्हाका कांय गायलें ना. तेका लागून मातसो डिसअपॉयंटेड जालो. पूण तुमी म्हाका कॉमेंट हें केलें जाल्यार म्हाका आनी तितलें मोटिवेशन मेळटलें कित्याक आनी बरे व्हिडिओ काडपा हेजे मुखार. कित्याक हांव अशें करून केन्नाय फेस करून हांव उलयलो ना कॅमेराचेर. बेश्टें घातालो हें घातालो. पूण आतां हांव जाता तितलो मोर कॉन्फिडंट मेळ्ळा म्हाका व्हिडिओचेर फेस करपाक आनी तुमकां आमगे गोंयची भाव भयणीको उलोवपाक बरे भाशेन. तुमगेले म्हाका कॉमेंट जाय कितें करून कशें लागोलां आनी कशें इम्प्रूव करपा जाय तुमकां म्हणजे मुगेलें तें तुमी म्हाका सांगाय कॉमेंट मान. आनीक मेन म्हणटा तें कितें सबस्क्रायब कराय आनी लायक बटन आहा तो मातशें दामयाय आनी सायडीन लाल सबस्क्रायब आहा तें मातशें प्रेस कराय. कित्याक तें तितलें म्हाका आनी घोडसाण मेळटा आनी व्हिडिओ काडपाक. आनी हेजे मुखार तुमकां आनी बरे हांव व्हिडिओ घातलो. त्या खातीर तुमी सबस्क्रायब आनी लायक बटन कराय. आनीक तुमकां कशें लागोलां तें म्हाका तुमी कॉमेंटान हें करून बरयाय. आनी तुमी सगळीं कशीं आहाय बरीं आहाय न्हू? म्हाका जायी सगळीं आमी गोंयची भाव भयणी बरीं आहलोलीं भलायकेन आनीक सावदीन. आनीक हिंगा आमगे आयलँडाचेर 12 म्हयने थंडाय आहा. आतां सामर स्टार्ट जाला पूण सामर म्हळ्यार लागून थंडाय आसा. सकाळीं बरी थंडाय आसता. म्हळ्यार पुर्तुगाला एकदम बेस्ट. थिंगा फातिमान गेलो तशें जिवा लागून थंड जालें मुगे जीव. एक दुसरे भाशेन वातावरण थिंगा फातिमा. आनी ती इर्गो चोयला आसता तुमी केदी व्हड इर्गोज आहा ती. इर्गोजीचे वयर सारको गोल्डन कलर हें आहा मुकूट आहा आनी तेजे वयर फुरीस आहा. आनी थिंगा सकयल सयत वयर व्हडलें कॉम्पावंड हें आहा तें ओपन एरिया आहा. थिंग सयत तें सारकें इर्गोजीको सयत लोक धुंकऱ्यान वयता चलोन. तेंगे मागणी आसतली कितें आसता तेंगेलें तें हांव तेश कोन्न विचारूंक गेलो ना. पूण तेश कोन्न मागणी ती लोक हें कोत्ताय आनी धुंकऱ्यान वयताय सारकीं. लोका राश्यो चड लोक एकदम बोयत मागीर. आनीक तुमकां चान्स पडलो जाल्यार येयाय आनी चोयाय. थिंग गेलो जाल्यार एक बरी सोसकाय आनी शांती तकलेची आसो पडटा. सायंक थंड जाता जीव. फातिमा गेलो म्हणटरीस सारको धादोश जाता. आनीक तुका सायको एकदम उर्बा येता आनी बोलाक लागून बरी जाता. म्हाका दिसता मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणें हांव तुमकां सांगता एकदम बेस्ट फातिमा. येयाय आनी चोयाय. तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार हांवें ईमेल ID घातां आतां सकयल. ते ईमेल IDचेर तुमी म्हाका इन्फॉर्म केल्यार जाता. ओके, देव बरें करूं तुमकां मुगे व्हिडिओ चोयलो म्हूण. आनीक हेच भाशेन तुमी चोयत राय मुगे व्हिडिओ. लायक कराय, सबस्क्रायब कराय. थँक्यू.